आयज जे हे होम्स आहात, चॅरिटी होम्स आहात न्हू, कितें आयज आमी म्हणटा की सांग रिलीजन, आतां ह्युमॅनिटी इज द बेस्ट रिलीजन. सगळ्यात पयलो रिलीजन म्हणटा तो ह्युमॅनिटी. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे जे कोण आतां हांगासर नाटकां करपाक सोदता तेंच्यांनी मातशें मनीसपण दवरून विचार करून असले संस्था तरी मरे बंद उडोवपाचे न्हू. असले संस्था बंद उडोवपाचे न्हू. इतलीं वर्सां तेंच्यांनी हांगा काम केलें आनी आयज तुमी तांकां काडपाक सोदता. म्हाका दिसता हें चुकीचें. आनी आतां तेंच्यांनी बिशपाक सुद्दां मेमोरंडम दिल्लो आसा. आय होप बिशप हेचेर एक्शन घेतलो आनी हें परत चालू जातलें आनी जावपाक जाय. कित्याक जाणा, आमी फाटीं स्ट्रीट प्रोविडन्स म्हणून एक जो NGO आहा तो सगळे जे गरीब रस्त्याचेर बीन कोण आहा जांकां कांय ना, जेवण खाण मेळना, तांकां आपले कडेन व्हरून दवरता आनी तांकां फॅसिलिटी दिता. तेचे कडेन एक्सेस लोक जावपाक लागलो, तेचे कडेन जायना जालें आनी गव्हर्मेंट जो फंड्स ताका दिता न्हू तो ताका सारको टायमार मेळना जालो. म्हणून आमी ताका सपोर्ट करपाक इवन चीफ मिनिस्टरा कडेन गेले आनी चीफ मिनिस्टराक मेळोन आमी रिक्वेस्ट केली की तांकां हेल्प करपाचो म्हणून. नाजाल्यार सरकारान टेक ओवर करपाचें म्हणून ते. पूण सरकारान डायरेक्ट हात वयर काडले. ना रे बाबा म्हणलो, तुमी करता ते तुमी बरे भशेन करा, आमी तुमकां सपोर्ट करपाक रेडी आसा. दॅट मिन्स हें बंद जावपाक जायना हांगासर. कितें लोक आसा अशे खूब गरीब लोक आहा जांकां फॅमिली सोडटा, जे आपले रस्त्यार आसता, जेंचे कडेन जायना, ते लोकांक हांगासर आदार मेळटा. आनी म्हाज्या हिसपान जाल्यार तांकां हांगासर जो आदार मेळटा तो कंटिन्यू जावपाक जायो. आनी जे कोण हांगासर पळय कशें आहा गोंयांत न्हू आतां हे एक व्हायरस लागलेलो आसा बिल्डर माफियाचो आनी हो व्हायरस इतलो फास्ट स्प्रेड जावपाक लागला. ईच अँड एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमची जंगल नश्ट करपाक लागला, पर्यावरण नश्ट करपाक लागला आनी एट द एंड ऑफ द डे आयज तो लोकांच्या प्रॉपर्टीचेरूय येवपाक लागला. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज गोवा गव्हर्मेंटान सुद्दां हेचेर दखल घेवन कितें जे मिशनरीज ऑफ चॅरिटी आहा तांकां हांगासर न्याय दिवपाची गरज आसा. आनी एक सांगता, तांकां न्याय दिया, आमकां रस्त्याचेर येवंक लावनाका प्लीज. आमी जर रस्त्याचेर येयले जाल्यार मागीर तुमकां दुसरो परिणाम भोगचो पडटलो. मागीर देव बरें करूं.